सर केन्ना मेळ्ळो सर तो एक्यूज आमी दोन दीस पयली एक्यूज मेळिल्लो ताका ट्रांसिस रिमांडार आमी गोंयान हाडला आनी ताका फॉर्मली आमी ताका काल अरेस्ट केला खंयसर मेळ्ळो तो खंयसर मेळ्ळो सर अहमदाबाद गुजरात कारण कितें आसलें तेंचें कारण म्हणल्यार लायक आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनीक आमच्यो टीम गेल्ली आनी एलॉंग वीथ क्रायम ब्रांच टीम गेल्ली तातूंत आम वी सक्सेसफूल टू रिकवर वेपन यूज फॉर असॉल्ट गोल्ड चेन ताजी गेल्लेली ती आनीक मोबायल फोन व्हेल्लो तो आमी सगळे रिकवर केल्ले आसा आनी बाकीचे इन्वेस्टिगेशन चालू आसा येस थँक्यू सर Thank you.